नमस्कार. आरडीएक्स गोवाच्या अपडेट खबराचित्रात तुमकां माय मोगाचो येवकार. नदर मारया म्हत्वाच्या घडामोडींचेर. ऑनलायन शिक्षणा खातीर राज्यांत मुळाव्यो सुविधा उपलब्ध करून दिवपाक सरकाराक अपेस आयला असो आरोप आम आदमी पक्षाचो आसा. सामाजीक कार्यकर्तो विलास मेतर हांच्या खून प्रकरणात पुलिशेन बिल्डरा सयत 5 दुबावीत आरोप्यांक ताब्यात घेतल्यात. दोग आरोपी कणकवले सिंधुदुर्ग पुलिशेच्या हाताक लागले. शेनवारा पेडण्यां पुलिशेन तांकां सिंधुदुर्गच्यान गोंयांत हाडून पर्वरे पुलिशेच्या सुवाधीन केले. शिरसे पंचायतीच्या सरपंच पदार दिनेश फडते हांची बिनविरोध निवड. सुर्लाच्या 41 खंडपिडेस्त शेतकाऱ्यांक मुखेलमंत्री दोतोर सावंताच्या हस्तुकी दिली लुकसाण भरपाय. ग्रेड 1 शिक्षक माध्यमीक शाळांच्या मुख्याध्यापक अशा 15 जाणांक शिक्षण खात्यान उच्च माध्यमीक विद्यालयांचे उपप्राचार्य हायस्कूल मुख्याध्यापक म्हूण बडटी दिल्या. 12 जाण धबधब्यार न्हावपाक गेल्ले कडेन सांगलीच्या तरणाट्याक बुडून मरण. कळंगूट कोविड केअर केंद्रांतल्या कोविड झुजाऱ्यांचो केंद्रीय आयुष मंत्री श्रीपाद नायक हांच्या हस्तुकी भोवमान. पर्वरे युनियन बँक ऑफ इंडियेचे एटीएम मशीन चोरांनी फारायले. सुमार 20 लाख गेले चोरयेक. पर्वरे पुलीस करता फुडलो तपास. शेनवारा राज्यांत कोरोना दुयेंतान 7 जाणांक मरण आयले. आतां मेरेन कोरोनान राज्यांत 538 लोकांचे बळी गेल्यात. तरींतल्यान आरडीएक्स गोवाचे कोंकणी खबराचित्रां हांगाच सोंपता. तुमकां ह्यो खबरो www.rdxgoa.com तशेंच आरडीएक्स गोवा ॲपाचेर लायव्ह पळोवंक मेळटल्यो. ह्यो खबरो तुमकां आरडीएक्स गोवा चॅनलाच्या सोशल अकाउंटार तशेंच टाटा स्काय आनी जिओ टीव्ही ॲपारय लायव्ह पळोवपाक मेळटल्यो. तो मेरेन तुमी पळयत रावात आरडीएक्स गोवा. देव बरें करूं.